हाय आईच्या मस्त डिमांडाच्या रेसिपी चुल्लू अंक मस्त इष्ट चलले रेसिपी बेबी कॉर्नाचे बोजो बेबी कॉर्न पळोवच्याक बेबी कॉर्न म्हणून सांगितलं जल्लरी तवण जल नंतर वेजिटेरियन मोताळे फ्राय म्हणून सांगितलं मस्त सिंपल आसा सो हे कशें करचें म्हणून पळया। एक पॅकेट बेबी कॉर्न काडटा 10 जो 12 आसता एक पॅकेटान तो धुवन घेवन पेस्कतेन तो जाग्रतेने कट करून घेवया। हे कट करतना वग्गी कुडकी जाता सो जाग्रतात करका। हाका आमी मीठ लावन घेवया 1 टीस्पून मीठ, तांचे वेळार चणा पीठ रेडी करून घेवया। 1/4 टीस्पून हिंगा पिठी, अर्ध टीस्पून काश्मीरी मिरसांगे पिठी कलराक आनी अर्ध टीस्पून तिखसाणीक मिरसांगे पिठी। हांगा 1 कप हांव चणा पीठ घालता पूरा घालतना मुक्काल मात्र घालता मिक्स करून घेवन आता थोडे उदक घालून घेवन कालून घेवचें। ह्या चणा पिठाक सोडा पिठी पुरो कसले घालका म्हणना सम अशी कालून घेतनारी त्यांचे फुगून येता। आता हांगा तो सम धाटा आसा सो हाची बशी चिक्केची पातळ जेवका। हे आता परफेक्ट कन्सिस्टन्सी। हाका त्या पिठाक मीठ घालतना बेबी कॉर्नाचे मिठा उदक अशी सोडता त्यांचे मिठा उदक घालून घेवन कालयता आसा। तुमी जाल्यार थोडे मिठा पिठी कालयता। हांगा तो बेबी कॉर्न चणा पिठान बुडयतना लायक गोट जावन येता। हे आता पुरा रेडी जाल्या नंतर बॉम्बे रूल लावन तो अशी गुडलोवन घेता आसा ती। हांगा तो बॉम्बे रूल लावन तो एक वेळा गुडल्या नंतर डायरेक्ट तळका म्हळ्यार बॉम्बे रूल लावन तो मस्त गुडलोवन अशी दवरल्यारी उदका पयशी पुरो बॉम्बे रूल तांडून घेता तशी ड्राय जाता तितलें लायक जायना। हे तळटान तेल मस्त उनो जेवका एक घालून घेवन तळून घेवया। एक अर्ध मिनिट जाल्या नंतर अशी चाळून घेवया। हे आता चड भाजूच नाका लाईट गोल्डन ब्राऊन जाला पुरो चड भाजल्यार हाची रूच तितलें लायक आसना। हे आता रेडी जाल्ला ह्या बेबी कॉर्नाचो बोजो 5 जाणां पावता। आमी ब्लॉग बरयलेलो आसा लिंक कमेंटान दिला प्लीज थंय वचून पळयात। थँक्यू।